गोंयांत ह्या वर्साचे फेणीचे उत्पादन सुरू जाले। उष्णतायेक लागून काजू फळांचे उत्पादन उणे जाल्ल्यान फाटल्या 2 वर्सांत फेणी उत्पादकांक लुकसाण सोंसचे पडले। फाटल्या वर्साचे पीक 50% परस चड उणे आशिल्ले, जाका लागून उत्पादनाचेर परिणाम जाल्लो, उत्पादकांनी सांगले। पोरच्याकून खूब बरो आहा पोरू तितकें हें नासलें, पूण थंडी बिंडी बरी पडली, ताका लागून अंदू आहा चान्सीस आहा बरो जातलो सिजन। आनी ते शेतकरी म्हणटा अंदू बरो आहा, पळय आतां अशें क्लायमेट उरत जाल्यार जातलो बरो अंदू पोरच्याकून तरी। नंतर भाटय पेटोवपाक सुरवात केल्यो? हय केल्यो अंदू जाल्यो, बेगीन जाल्यो अंदू। कितलेशे दीस बेगीन? वर्साकूच एक 15 दीस बेगीन जाल्यो अंदू। आतां उराक घालपाक सुरवात केली। हय तुम्ही आता केन्नाच्यान सुरू करतले? आमी केले आतां 6 तारखेन केला स्टार्ट, पावणे 4 तारखेक जाल्यो, मागीर तिसरे दीस हाडले आमी मुट्टे स्टार्ट केले म्हणून। महाराष्ट्रान भरपूर मेळटा सध्या? हय महाराष्ट्रानूच स्टार्ट जाता, पयलीं जाता ते महाराष्ट्रान, मागीर गोंयांतले अजून 1 म्हयनो वयतलो। गोंयान अजून मेळनात? ना गोंयान लेट, वर्साचेच ते वर्सात लेट जाता गोंयान, सगळं गांवठी न्हू ताका लागून। ह्या वर्सा कितें जातलें, म्हणजे उर्राकाचो बिझनस कसो कितें आसता? जातलो न्हू, बरो जातलो, म्हणजे हेतून जातलो? हय गावतले बरे गावतले। आनी फाटल्या 2 वर्सांक कितें प्रॉब्लेम जाल्लो? धुकें पडले चड, ताका लागून सगळें हें जालें, जळ्ळें सगळें। अंदू धुकें तशें पडोंक ना, आनी अशेंच क्लायमेट उरत जाल्यार जातलें अंदू बरें जातलें। ह्या वर्सा सीझन बरो जातलो असो दिसता ह्या वर्सा। न्ही मुट्टे कशें कितें? मुट्टे अजून सुरू जावंक ना, पण आता ह्यान फुडें इल्लो असलो आनी एक 8-10-15 दिसांनी बरोबर जातलो। थोडी कडेन सारके सीझन जातलो लोकांचो। न्ही ह्या 2 वर्सांक पयलीं कितें आसलो? 2 वर्सांक एक सडनली गेल्या वर्सा 14 तारखेच्या 14 मे पावस सुरू जालो, तेन्ना लोकांक खूब भरपूर लुकसाण जालें। तेन्ना लोकांचे काजू लागलेल्यो बऱ्यो, मागीर त्यो काळे जातकून मागीर त्यो मार्केटान घेयना, तुका सेल जायना मागीर तुका। आनी तुमकांय ते उपयोग ना? ना काय फायदो ना हेजो, आनी तो मुट्ट्याचो रस मागीर पाणी आसता भितर, जायना मागीर। ह्या वर्सा तुमी कितें म्हणटा की ह्या वर्सा गोंयच्यो काजी आनी महाराष्ट्रानसून काजी चड हाडच्यो पडटल्यो तुमकां, की गोंयान काजी आसा? गोंयान अंदू आहा, अंदू गोंयान जातलो बरो, पूण महाराष्ट्रांतले तुमी हाडटा? महाराष्ट्र हाडटात आमी। म्हणजे तुमकां चडशे तेजेर डिपेंड रावचें पडटा? डिपेंड रावचेच पडटा, नाल्यार ते जायना। तुमी कितके लायता भाटी हांगासर? आमी हांगासर 5 नाल्ल 6। आनी हे असो तुमी आतां कितके वर्सां जाली तुमी करता? म्हाका हांव शिकोवन हेंच करता, आनी दुसरें कांय म्हाका खबरूय बी ना तितलें। आनी आतां जे पारंपारीक पयलींचे जे आसले पळय पयलीं आमी मळपाचे, पांयान अशें मळटाले आनी तेजेर तो फातर दवरून तसो रोस काडटाले। आतां ते तसले लोक ना, आतां कोणा कडेन जायना ते, म्हणून एक मशिनरीचो आदार घेवन ते आतां करता। पूण हेजी क्वॉलिटी आनी ती पयलींची क्वॉलिटीन कितें डिफरंट आसता? डिफरंट आसा, पयलींची टेस्ट आनी आतांची वेगळी टेस्ट। म्हणजे पांयान करताले? पांयान करता ती सारके। ओके, यस, म्हणजे ह्या वर्सा सीझन जातलो असो दिसता? सीझन बरो जाता। आनी आतां जर धुके बी पडले जाल्यार कितें ते प्रॉब्लेम? पडल्यार तितलोसो मारो आतां बसचो ना, कित्याक आतां ऑलरेडी ती फकां बी जून दायली अशें म्हाका जाल्यार दिसता। म्हाज्या तर सीझन जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।